मोगाच्या भवन आणि बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नामे मोगाचो प्रणाम. आज डिसेंबर म्हयन्याची 19वी तारीख, क्रिस्तियानाच्या तिसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज मता आज भगवंतूर बनपांसवो पापसाहेब हाचें स्मरण करता. मोगाचेनो, देवाचें उतर आयकूंक आनी त्या उतराचेर नियाळ करूंक त्रिएक देवाक आमी मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवाचें उतर लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 1 वळ 5 सावन 25 पर्यंत. जुदयाच्या राया हेरोदेच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जाकारे नांवाचो याजक आसलो. ताचे पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंतां आसलीं. सर्वेस्पराचे सर्व उपदेश आनी नियमां ती आक्षेपाविने पाळटालीं, पूण तांकां भुरगीं नासलीं, कित्याक एलिझाबेथ वंसडी आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उत्तरप्रायेक पावल्लीं. एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाचे सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलून आसलो. याजकांचे दुस्तरे प्रमाणे सर्वेस्पराच्या देवाळा भितर दुंप भेटोवच्या कार्याक कामाक सोडत्यान ताका विंचून काडलेलो. तो दुंप भेटोवच्या वेळार लोकांचो जमो भायर मागणें करीत आसलो. तेव्हा सर्वेस्पराचो एक दूत दुंपावेदीच्या उजव्याक आसलेलो ताका दिश्टीक पडलो. ताका पळोवन जाकारी घाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. पूण दुतान ताका सांगलें, जाकारी भिये नाका, देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजी पतीन एलिझाबेथ एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जुआ म्हणून नांव दिवचें. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हास पावतले. हेंच तें परमान उक्त्यान ताणें सोपूत घालून आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हणून आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां भियावेने ताची सेवा करूंक, पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर आनी तुका बाळा परमोन्नतचे प्रवादी म्हणटले. सुम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पातकांच्या बोक्सां वरवीं लापची सोडवण ताचे परचेक तूं कळीत करतलोय. अदीक मोवाळ खाकूळ तूं आमच्या देवाची. उन्नती तावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची. अंधकारांत आनी मरणा सावळ्यांत जियेतल्यांक उसवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाचे वाटेरन चलोवन वरच्याक. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, नातालांच्या फेस्ताच्या संभ्रमाक आमची तयाराय जावन आसा. थोडेच दीस उरल्यात. एका सप्त्या भितर नातालांचें फेस्त आमी संभ्रमतल्या. आनी हें नातालांचें फेस्त संभ्रमूंक आमकां पवित्र सभा आत्मीक आध्यात्मीक रितीन तेंको दिता. जर आमी पळयलें जाल्यार आदवेंत काळार 2 वांटे आसात. पयलो वांटो आदवेंत काळाच्या पयल्या दिसा तावन 17व्या तारीख म्हणसर म्हणजे 16 तारखेर सोंपता. आनी दुसरो वांटो 17 तारखे तावन 26 तारखे म्हणसर आसता. चीत दिवन आमी आयकलें जाल्यार ह्या वाचपांची दाट, ह्या वाचपाचो संदेश आनी पवित्र सभेची मागणी आनी रिवाजो आमकां हें स्पश्ट करतात. पयल्या भागांत मोगाच्या भावा आनी भयणीनो सर्वंदराच्या येण्या विशयांत उलयतात. थंयसर सर्तीक चारित्रीक उल्लेख ना.
चडताव जावन कशें आमी आध्यात्मीक रितीन सोडवोनदाराक तयार जावंक जाय ताचें येणें आमच्या काळजांनी आनी आमच्या मनांनी आनी आमच्या समाजांत जावंक आसा. ताका लागून अर्थ्या जबाबदारेन आमी आमचें काम करूंक जाय म्हणून आमकां तो सांगता. आनी अशें आसता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, दुसरो वांटो आमकां सोम्याच्या येण्याक इमिडिएट प्रिपेरेशन कितलें लक्षिल्ल्या रितीन सोम्याच्या येण्याक तयार करूंक आमकां आपोवण दिता. त्या वरवीं आमी आयकोवची वाचपांचो संदेश चारोचो दुसरोच आसता. ही चडथाव जावन चारित्रीक वाचपांचेर हुंदोवन आसता. आनी इवांजलांत आमी आयकलें जाल्यार हें आमकां स्पश्ट जाता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. कालच्या दिसा 17 तारीख आनी आमी आयकल्लें वाचप आमकां परच्या दिसा 17 तारीख आमी आयकल्लें वाचप मातेवाच्या पुस्तकांतलें. आनी थंयसर आमकां मातेव जेजूच्या वंशावळ विशयान शिकयता. आनी काल त्या दिसा क्रिस्ताच्या जनना विशयांत मरियेच्या मातेवाच्या प्रमाणे आमी आयकलें. आनी आज आमी जुवांव प्रमाणे लुका आतां न्हू, लुकाच्या सुवार्तेंत हांव न्हू मरियेक इस्बियाडच्या पयलें दुतान जाकारीक मेळोवन स्नानीक जुवांवाच्या जल्मा विशयांत सांगचें आमी आयकता. म्हणजे पुरा हिस्टरी चारित्रीक दाखले आमचे मुखार वांजलिस्त दवरूंक आसतात. आनी ह्या वक्ता आमी समजून घेवंक जाय की वांजेल एक काणी न्ही, पट्टू काणी न्ही. हो आयचो पयलो संदेश मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. मातेव जावं दी, लूक जावं दी, वा दुसरे वांजलिस्त जावं दी, एका सांस्कृतीक मनशाक वा एक काल्पनीक मनशाक आमचे मुखार सादर करिनात. एका संप्रदायीक वा सांस्कृतीक वा काल्पनीक मनशाक आमचे मुखार ते सादर करिनात. बगार एका चारित्रीक व्यक्तीक आमकां ते दितात. आनी तो जावन आसा जेजू. चरित्रेंत जेजू कसो जल्मलो, क्रिस्ताचें जनन खंयचे परी जालें आनी खंयच्या नोमनेन लोकांनी त्या वेळार तयाराय केली हें आमकां ह्या दिसांनी आयकूंक मेळटा. आनी क्रिस्मसाची तयारी लागीं जातना असलें वाचपाक आमकां मेळटात. आनी हांवें सांगले प्रमाणे आज आमी स्नानीक जुवांवच्या जल्मा विशयांत आयकता. आनी थंयसर एक जोडें आसा, जाकारीचें आनी एलिझाबेथेचें. आनी ह्या जोड्याक भुरगीं नासलीं, पूण देवाचेर तांचो भरवोसो अखंड. आनी थंयसर आमी आयकलें की तेंच आक्षेपाविने म्हणले बरी तांचें जिवीत ती मांडून हाडलें तेंची येताली. जावं पुरो तांची सामाजीक जबाबदारी, जावं पुरो तांची कुटुंबाची जबाबदारी, जावं पुरो तांची धर्मीक जबाबदारी, हें सगळें कितेंच कोणाचोच आक्षेप नासतना ती जिवन आसली. आनी ह्या तांच्या आदर्श जिणेक आमी आतांच्या काळार म्हणजे आदर्श दंपती जिणेक सर्वेस्पर देव मेस वता. आनी त्या देखून तांकां भुरग्याचें देणें फावो करता. आनी एक आजापा म्हणले बरी जुवां बावतिस्त एलिझाबेथची प्रायी उतर जावन आसली जाल्यार तिका तिच्या कुशव्यांत एका भुरग्याचें जल्म पळोवचें भाग मेळटा. दोन संदेश मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आज ह्या घडीततान तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेतां. पयलें बडव्यान जाकारी करचो तो नामान. आनी थंयसर जाकारीक बडो म्हणटा भिये नाका, भिये नाका, कित्याक तुजें
मागणे देवान ऐकला. मरयेकी नमान करतना बडव्यान तितलेंच म्हणलें, भिये नाका. पूण दुसरें वाक्य इल्लें विभिन्न आसलें, कित्याक स्त्रियां भितर तूं सदैव. डू नॉट फियर, फॉर द लॉर्ड हॅज फेवर्ड ऑन यू. कित्याक देवाची दया तुजे वयर आसा. पळय मोगाच्या भावान भयणीनो, दोनाय व्यक्तींकी संबंध आसा हांगासर. तांच्या त्या रेस्पॉन्साचे वयर वा प्रतिक्रियेचे वयर. जावं पुरो मोरी वा जाकारी. बडव्याक पळोवन ती शर्मेली, ती भियेली. पूण देव तांकां सांगता, भिये नाकात, कित्याक देवान तुजें मागणें आयकलां. वा देवाक तूं मेस्वयाय. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, सिंपल सोंप्या उतरांनी सांगचें जाल्यार, जो कोण देवाक मानून वता, जो कोण नितीन न्यायान जियेता, ताणें भियोवची गरज ना. आंज बडवो दिश्टीक पडलो जाल्यार ताणें भियोवची गरज ना. कित्याक तो देवाचेर पातयेता, देवाचेर तो बरो वसता आनी ताच्याकी चड करून तो नितीचें आनी सताचें जिवीत जियेता. ताजे पयलो संदेश आमचो आज जावंक जाय, आमी कोणाकच भियोवची गरज ना. पूण भियेनासतना जियेचें जाल्यार आमी देवा तें बरो संबंध स्थापीत करूंक आसा, संबंध उर्जीत करूंक आसा. म्हज्या आनी देवा मदें संबंध स्पश्ट आसा, नितळ आसा, निर्मळ आसा, शाश्वीत आसा, घट्ट आसा, भळादीक आसा. हांवें कोणाकच भियोवची गरज ना. कित्याक देव सगळें कंट्रोल करून दवरता आनी देव सगळें तो मॅनेज करता. पयलो संदेश, देवाचेर आमी पातयेवचें आनी त्या प्रमाणे जिवोवचें. दुसरो संदेश मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जाकारी देवाचें उतर आयकता. ताका कश्ट जातात जाल्यार तो आयकता आनी मानता. आमी जायते फावटी आयकलां, मोरयेक आनी जाकारीक तांच्या त्या प्रतिक्रिया वयर वा तांणी दिवचे जापी वयर आसचो तो संबंध वा तफावत. जाकारेन देवा लागीं कशें साध्य म्हूण विचारलें. मोरयेनी तेंच सवाल विचारलें, पूण मोरयेच्या सवालांत कलतेपण आसलें, मोरयेच्या सवालांत नेनारपण आसलें आनी भविश्या जाकारेच्या सवालांत एक दुसऱ्या नमुन्याची क्युरियोसिटी आसली. हांवें चिंतचें मोगाच्या भाव भयणो, कित्याक जाकारीक शिक्षा फावो जाली. म्हज्या चिंतपा प्रकार मोगाच्या भाव भयणो हांव नेना. म्हज्या चिंतपा प्रकार आनी म्हज्याच ध्यानांत म्हाका मेळिल्ल्या त्या अणभवा प्रमाणे हांवें सांगचें जाल्यार, जाकारीन सवाल विचारन चूक केली गी. वय, कित्याक जाकारी मोरये बरी न्ही. जाकारी शिकपी, जाकारी एक याजक, जाकारीक देवाचो अनुभव चड आनी चड अणभव करूंक अवकाश आसा. कित्याक तो देवाच्या कोणाकच भितर वचून सोडून वतल्या त्या जाग्यार सांगतूर म्हणटा आमी पवित्र जाग्याक भेट करचें भाग ताका फावो आसलें. पूण जाकारी देवाच्या घरा भितर रिगतालो, आल्तारी भितर रिगतालो, पूण देव ताचे भितर रिगोवंक ताणें सोडूंक ना. देव ताचे भितर रिगोवंक ताका सोडूंक ना. कित्याक ताणें भविश्य हांवें चिंतचें, मोरये बरी कलतें जावन आपणाचें काळीज देवाक समर्पण दिवंक जावंक ना. तो चुकलो आनी ह्या वरवीं देवान ताका शिक्षा दिली. ह्या जाग जावन देवाच्या हुजरी उबो रावो आसच्या ताणें बडव्यान सांगतानांत फाटी मुखार चिंतेनासतना
आपल्या प्रायावर वयर जावं पुरो, आपल्या बायलेच्या प्रायाचेर जावं पुरो. कितेंच चिंता पो आठ येनासतना म्हणून जाल्लें देवा तूं सांगताय तें जाता. पण तो चुकलो. मरयेक जानवाय नासली. जाकारे बरी हांव मरयेक जायती जानवाय आसली, कित्याक ती देवाची माय. पण ह्या अंतुमातांनी जाकारे बरी तिका जानवाय देवाच्या आल्तारी मुखार रावचें भाग, देवाच्या उतराचेर जानवाय हें पुरा तिका नातलें. जाल्यारय ती देवाचें उतर वळखता. आपल्या साद्या बाबार्थान कितें आपणाक तें समजना तें विचारता आनी बडवो कुशेन त्या सवालाक जाप दिता. पण जाकारेक तो शिक्षा लायता. तर दुसरो संदेश मोगाच्या भाव भयणो आमकां हर एक लागी देवाच्या आल्तारेर रामचें भाग मेळना. ह्या जाग आमी हर एकले जावन आसा. आमी हर एकले क्रिस्ताच्या सामान्य ह्या जागपणांत भाग घेता. आनी सांगातच आमकां जायतो अनुभव आनी जायती शिकवणूक क्रिस्ता विशयांत देवा विशयांत मेळटा. तर आमची प्रतिक्रिया जाकारे बरी जावंक नसो, आमी चुकोवंक नसो. बगार भावार्थान देवान कितें सांगलां तें ओपून घेवंक जाय. हेंच जावन दी म्हूण आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. देवा, नितीवन फैसलाचें देणें तुज्या रायाक पाठय. रायक वयर जावन आसलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नितिकाल चलोवन व्हरूं. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक, गतदार नासलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कत्यांचेर आनी गरजेवंताचेर दया दवरून तांचो जीव तो राखतलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. सरीव जावं सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव, तो एकलोच करता विस्मिता. ताच्या महिमेच्या नावाक जावं सदांच काळ प्रणाम. प्रितुमी सगळी बरल्या ताचे महिमेन. आमेन आमेन. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.
आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो
आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचें पुण्यक्षेत्र कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर आज नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसात. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मल्याळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत. बाळूक जेजूचें वार्षिक फेस्त ह्याच जानेराच्या 14 आनी 15 आमी गडदळायेन संभ्रमता. फेस्ताक तयारी जावन 5 तारखेतावन नोवेना आसात. ब्रेस्ताराचे भाशेनच 9 मिसां आसतली आनी हो जेचो पुरशांव जानेराच्या 4 तारखेर सोनवारा दिसा सांजेच्या 4:30 वरार कुलशेखर फिरगेजेतावन सुरू जाता. तुमकां समेस्तांक ह्या वोज्याच्या पुरशांवाक, नोवेनाक तशेंच बाळूक जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें आमी दिता. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रियान डिसोजा हसंतावन, एनविल डिसोजा मुडबिद्रेतावन, सिल्विया डिकॉस्टा किन्नीबेट्टू बोंटवळतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन फ्लॉसी नोरोन्ना बेंगलोर तावन आनी जॉर्ज अंद्रादे कुवेट तावन हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.